शुभकामनाएं आणि श्रेष्ठ शुभकामनाएं. बरोबर आहे. महाराष्ट्र दिनाच्या शुभेच्छा आणि सर्वांना माझ्या मनापासून अभिनंदन करताना शुभेच्छा देतो. बोला छत्रपती शिवाजी महाराज की जय. भारत माता की जय. एक भारत श्रेष्ठ भारत ही जी संकल्पना असा, ही संकल्पना माननीय नरेंद्र मोदीजींच्या तकलेंतल्यान आयिल्ली कल्पनेंतल्यान. ही संकल्पना कित्या खातीर आशिल्ली जाल्यार आमी संपूर्ण भारत हे आपले घर म्हणून आणि ह्या घरां भितर आमी वेगळे वेगळे कोण ना, सगळे एकठांय आसात. आयज हांगा जमिल्ले गुजरातचे आसतले, आयज हांगसर जमिल्ले महाराष्ट्राचे आसतले. गुजरात जर स्थापना दिवस म्हटलो तुमकां शुभकामनाय दितना गुजरात हो ज्या तरेन महात्मा गांधीचो आसा, ज्या तरेन सरदार पटेलाचो आसा, त्याच भशेन तो आमचे आराध्य दैवत श्री कृष्णाचोय बी आसा. आणि महाराष्ट्र जर जेन्ना आमी म्हटलो जाल्यार तो महाराष्ट्र यशवंतराव चव्हाणान तयार केल्लो, म्हणजे समिती संघर्ष केल्लो यशवंतराव चव्हाणाचो आसा, पु ल देशपांडेचो आसा, किंवा आमचे जे संविधान आमी वापरता त्या आंबेडकराचो आसा. त्याच बरोबर आयज आमी सगळे गोंयान आसात. आता जग ल्हान जावपाक लागला आणि जग इतलें ल्हान जाता की आमी हळू सगळे देशांभर जगांभर आमी सगळीकडे भोंवतात. आणि त्याच निमतान आयज आमी 65वो करतात गुजरात आणि महाराष्ट्राचो दिवस. पण तुम्ही आणि आमी त्या तरेन एकमेका भितर एकठांय जावपाक जाय, होच तातूंतलो व्हडलो हेतू आसा. कित्याक लागून हे एक भारत श्रेष्ठ भारत. आयज आमच्या गोंयांत महाराष्ट्रीयन आसतले, गुजराती आसतले, रोटी बेटी सगळे जाले, लग्नय जाली. म्हणजे गुजराती कडेन आमचे गोंयकाराचे जाले, गोंयकाराचे महाराष्ट्रीयन कडेन महाराष्ट्र सगळे एकठांय आसात. भाशीक कदाचित आमी ते द्विभाषिक सिद्धांताचेर कदाचित सेपरेट जाले आसत. खाली 65 वर्स जाली. पण 65 वर्सां पयलीं जरा एक मिनिटच विचार करता. 65 वर्सां पयलीं आमी सगळे एकच आशिल्ले. तेन्ना बॉम्बे प्रेसिडेन्सी म्हणटाले, मुंबय प्रेसिडेन्सी. पण आयज जर आमी पयलीं एक आशिल्ले ते त्याच धर्तीचेर आमी आज परत कितें एकठांय येवंक शकना काय, म्हणून येवपाक जाय. म्हणूनच हो कार्यक्रम. आमच्या शेजाऱ्या भितर आमी खुबश्यो गजाली आमी पळयतात. आमच्या शेजाऱ्याक सायडीन आमचो कोण रावता तो आमकां खबर आसना. हळू आमी गेटेड कॉम्प्लेक्सान वचपाक लागले. गेटेड कॉम्प्लेक्सा भितर जशे आमी गोंयांत रावताले, जशे आमी कोण तरी महाराष्ट्राच्या वेगवेगळ्या जाग्यार रावता, तेन्ना त्या वाड्यार कोण कोण रावता पळय न्ही तो सगळ्यांक खबर आसता. अमक्यान घर विचारले तो अमूक कडेन रावता हें सांगतालो. पण हळू पॉप्युलेशन वाडटा, मायग्रेशन जाता आणि त्याच बरोबर हळू गेटेड कॉम्प्लेक्सान बिल्डिंग येता, आमी रावपाक लागल्या जाल्यार आमी एकमेकाक शेजारच्यान वळखना. एक भारत श्रेष्ठ भारताची संकल्पना ही आमी सगळे एकमेकाक वळखपाक जाय. गुजरात्यांक खंय तरी दिसपाक जायना ते फक्त गोवावाले म्हणजे मेन असं आमकां खबर ना कोण ना. 100 वर्सां पयलींचे गुजराती गोंयान आसात. 100 वर्सां पयलींचे. त्याही पेक्षा त्याच बरोबर महाराष्ट्रीयन बी आसात. जाणी गोंयच्या विकासा खातीर, गोंयच्या इकॉनॉमी भितर आणि त्याच बरोबर गोंयच्या उदरगती खातीर तांणी आपलें योगदान दिल्लें आसा. हो एक क्षण आसा ह्या फाटल्या 65 वर्सां किंवा ताचे पयलींचे 100 वर्सां भितर ज्या तांणी आपलें योगदान दिल्लें आसा गोंयच्या उदरगती खातीर, गोंयच्या इकॉनॉमी खातीर, तांच्या एकठांय हाडून ताचो सन्मान करपाचो. आनी मागीर तो कितले पन्नो आसा तो गोंयकार जाला. कोंकणी कित्याक उलयता तुमचे कडेन? तुमच्या भुरग्यां कडेन हांव हळू सन्मान करतालो तेन्ना एकलें म्हणपाक लागलें आपूण माशेलचें अस्खलीत कोंकणी भाशेन उलयलें. कारण ताणें गोंय आपणायलें, आमकां भितर घातलो सगळें. दुसऱ्याक सत्कार करतना विचारलो मडगांवकार आशिल्लो, हांव ताका वळखताय बी, पूण ताकाय विचारलो सन्मान करताना हो आमचो मडगांव. सगळें कळटा, भाशा कळटा, भाशा उलयता, कॉलेजीन स्कुलान वतना फ्रेंड सर्कला भितर सगळे एकमेका भितर आसा. पण तरी पूण आमी खंय तरी मागीर हांव गुजराती आणि तो महाराष्ट्रीयन आणि हांव गोंयकार म्हणून पयस रावूंक जायना. आमी एक रावपाक जाय आणि म्हणून आमी हम सब भारतीय है ह्या हांगा कोणूच श्रेष्ठ आणि कोणूच कमी ना. हांगा सगळे सर्वश्रेष्ठ आसात, सगळे सर्वश्रेष्ठ. आणि म्हणून आयच्या ह्या कार्यक्रमा भितर ज्या वेळाचेर तुमचो हांगा परफॉर्मन्स जातालो हांव खरोखरच सांगता
दोन्ही गुजरात आणि महाराष्ट्रात एक्सलंट, म्हणजे माझ्याकडे शब्द नाशिल्ले, ज्या तरेन ह्या स्टेजीचेर परफॉर्म केला, जाणे कोरिओग्राफी केली असलेली, कोणे तांकां हे सगळे प्रोग्राम चॉकआउट केले असलेले, म्हणजे तांची कमिटी, ह्या कमिटीक खरें म्हळ्यार अभिनंदन करता, ताळयो मारा तांकां, जाणी आयचो प्रोग्राम ताळयो मारा. मागीर जेवपाक वतले तेन्ना ते जेवणान सुद्दां खाकरा, ढोकळा आणि बरोबर त्याच बरोबर दाळ, भात, वडा पाव सगळे मिक्स आसा. म्हणजे सगळे कितें गुजरातचो ढोकळा खालो आणि महाराष्ट्राचो वडा पाव खालो, दोन्ही एकाच पोटान वतले. सो तुम्ही दोघी एकच कडेन आसा गोंयान. म्हणटकीर शेवटी आमी वेगवेगळे जरी आसले जाल्यार विविधता आमी एकता हो आमचो मूलमंत्र आसा. आणि त्या खातीर आमी जमले हांगा एकमेकाची वळख जावची, एकमेका हळूहळू हळूहळू आमचो एक भारत श्रेष्ठ भारताच्या निमित्तान भितर आमचे वेगवेगळे प्रकोष्ठ आसात. प्रकोष्ठ म्हळ्यार सेल. भारतीय जनता पार्टी हे कित्याक लागून करता, मूळ मुद्द्याचेर येवया. आयज दिवस आमी केलो स्थापन. आमी कित्याक लागून आमी वेगवेगळे जातीचेर, वेगवेगळे धर्माचेर, वेगवेगळे विशयांचेर वेगवेगळे जावपाक. आणि तातूंत म्हणून तो एक मंत्र आशिल्लो, सगळे जर एकठांय असल्या बरोबर आसा. एक आहे तो म्हणून येतात पळय, एक आहे तो बटेंगे तो हे सगळे जर तुमकां कळटा नेटान म्हणून जाय न्ही. हो मंत्र घेऊन आम्ही पुढे वता. भारतीय जनता पार्टीच्या आयच्या 10-11 वर्सां भितर कोणाकी एकल्या कापसतात ना की माननीय नरेंद्र मोदी कधी तरी वाईट काम केलं आणि आम्ही त्याला वोट दाखयतले अशें म्हणून. देश फुडारपणाखातीर जर कोणाकडे फाटल्यान जर वता जाल्यार माननीय नरेंद्र मोदी ह्याच्या फुडारपणाखातीर एक असो वेगळे एक चैतन्य मूर्ती, एक वेगळे असे व्यक्तिमत्व जे देशाक एक प्रगती पथाचेर व्हरतात. त्या खातीर आयज ट्रिलियनाची इकॉनॉमी इतली जातली, विकासाची चक्र अशी घुंवतली, सकयल स्तराचेर अंत्योदयाची स्कीम अशी पावतली. 18 वरां काम करता हो मनीस. कोणा खातीर काम करता? तुमच्या भुरग्यां खातीर, आमच्या भुरग्यां खातीर, तुमच्या भुरग्यां खातीर. आमकां अभिमान आसा ह्या मनशाचो, आमकां अभिमान आसा ह्या पार्टीचो. आणि ह्या वेळाचेर त्या खातीर आमी एकठांय जावपाक जाय. हीच तर ती संकल्पना आसा. कारणय हेच आसा. रिजन कितें? पयर आमी ओडिशा डे केलो, राजस्थान डे केलो, बिहार डे केलो. हांव खुबशे नवे लोकांक मेळ्ळो, खुबशे लोकांक फाटल्या वेळार सदानंद तानावडे आमचो राकेश, आमी सगळे कडेन भोंवतात. नॉर्थ इंडियन सेल करतात, दुसरो सेल करतात, दक्षिण गोंयचो सेल करतात, वेगवेगळे प्रपोस्ट करतात. एकदा हांव इतलेच खातीर तुमचे कडेन भाशण म्हणून उलयना, काळजांतल्यान उलयता. इतलेच खातीर विचार करा, एकच मिनीट विचार करा. किती प्रयोजन आसा काय सगळ्यांक एकठांय हाडपाक? लता पारेख हांगा येवन बसतले, सगळे एकठांय करतलो, अनिल म्हणटलो असो प्रोग्राम करपाक जाय. म्हजे माथें तेंच, तो फेटो येयलो की हो फेटो येयलो, कांयच ना. म्हजे माथें पण आमचे भितर जी हांगा जी भावना आसा ती भावना एकच आसा की आमी भारतीय आसा. पण त्याच वेळाचेर विचार करपाक जाय अशें ना, सदांच विचार करपाक जाय. तो सदांच विचार करपाक जाय म्हणूनच तर आमी आसा. निवडणुको येतल्यो, निवडणुको वतल्यो, पण निवडणुकीच्या माध्यमांतल्यान 2 गजाली आमकां लक्षांत दवरपाक जाय. आमी वोट कोणाक मारता. ते गोंयचे इलेक्शन मरे किंवा गोंयचे इलेक्शन मरे आमकां कित्याक पडून गेला. महाराष्ट्राचे इलेक्शन जाल्यार आमकां धाडटात. फाटल्या दिसांनी सदानंद आशिल्लो, हांव आशिल्लो, हांव ठाणे वचून आशिल्लो काम करपाक. गुजराताचे इलेक्शन आसलें जाल्यार आमकां धाडटा, जो मराठी भाशीक थंय खंय खंय आसात थंय वचून आमी वतात, काम करतात. आमी कित्याक लागून वतात की भारतीय जनता पार्टीची गुडी आसा, ती गुडी अशीच फाकत रावपाक जाय, फडकत रावपाक जाय. आनी तुमची जी जबाबदारी आसा, तुमची मातशी तरी मनान विचार करा, ती जबाबदारी आसता. विश्वास दवरात कोणाचेर? नरेंद्र मोदीचेर. विश्वास दवरा कोणाचेर? अमित शाहचेर. विश्वास दवरा कोणाचेर? देवेंद्र फडणवीसाचेर. विश्वास दवरा कोणाचेर? डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर. जो कोण आमचो कॅन्डिडेट आसतलो, जो कोणाक आमी मुखार काडटा, ते विचार करूनच काडटा. तातूंत भितर हे हो म्हाका नाका, तो म्हाका नाका, हांवें अशें आयकलां म्हयने ये सुना है, म्हयने ये सुना है. म्हणजे कुछ नहीं सुना है, हमने सिर्फ एक ही सुना है, कमल का बटन दबाना बस. आणि ह्या खातीर तो मेसेज आसा. आणि हो मेसेज घेवपाक लागून फाटल्या 1.5-2 वर्सां
1.5-2 वर्सां आमी प्रयत्न करतात ह्या सगळे समाजाक एकठांय हाडपाक. खुबशे लोक कितें करतात, वोटिंगाक भायर सरनात. हांव सांगता खरेंच वोटिंगाक भायर सरनात. अनेक महाराष्ट्रीयन लोकांचे आसतले किंवा आनी कोणाची नांवां थंय आसा, पण इकॉनॉमी आसतली, उदरगतीची सगळी फळां आसतली ती गोंयांनी आसात ती तुमकां. पण तुमचो अधिकारी जातली. आयुश्य म्हणजे केन्ना वतले महाराष्ट्रान म्हाका खबर ना, पण हांगा आसात. ह्या भुमी कडेन तुमी मोग केल्लो आसा, हांगासरले भुमी कडेन मोग केल्लोच आसा आनी आमच्या मनशां कडेन मोग करून सगळे एकठांय जाले बी. तशें म्हणजे ही जमीन तुमची, ही कर्मभूमी धर्मभूमी सगळी तुमची. तेन्ना हांगासरल्यांनी तोच विचार आसूंक जाय. त्या वेळाचेर आमकां अशें दिसता खुबशीं नांवां आसून सुद्दां आमच्या निवडणुकीच्या वेळार तो भायरच सरना. मला काय पडलं त्याचं, ते जावंक जायना. आनी ताका फटको बसता. आनी फटको बसतकीर कितें जाता, अशें जाता आतां कमी सिटां येयली त्या वेळाचेर मागीर आमी चुरचुरता, नरेंद्र मोदीजीक 240 बेसतील आनी मातशी माय घेवपाची आशिल्ली. कोणें केली तर ती आमी केन्ना केन्ना म्हणून एक मॅसेज क्लियर मॅसेज वचपाक जाय म्हणून हांव तुमचे कडेन उलयलो. कारण तुमी आतां कोण गुजराती ना आनी कोण महाराष्ट्रीयन ना, जन्मान आसत, पण तुमी आतां सगळे गोंयकार आसात की ना. मागीर खंय तरी सगळे आमकां मेळटा, बाजारान मेळटा, खंयचे तरी हॉटेलाचेर मेळटा, खंयचे तरी स्टॉलार मेळटा, वाटेर एकमेकांक आमी हात दाखयता, कसो आसा रे म्हणटा. मुकेश मेळ्ळो जाल्यार हांव ताचे कडेन कोंकणीनूच उलयता, तोय म्हाजे कडेन उलयता. ते 3 जे मेळ्ळा आमी बरें बरे खबरी मारता, मित्रय आसात, सगळे एकठांय आसा. पण तो विचार मात आमचो एकठांय जायना. तो विचार एकठांय जावपाक जाय हेच आमचें ध्येय आसा. येणाऱ्या निवडणुकीन भितर आमी मनांतल्यान काळजांतल्यान भायर सरतले आनी जी भगवी जोडी जी आसा ती आमी जी फुडें व्हेल्ली आसा, हिंदवी स्वराज्याचें स्वप्न फुडें व्हरपाक जें केल्लें आसा त्या स्वप्ना भितर तुमी सपोर्ट करतले. 52% आमी ध्येय धरिल्लें आसा, तें ओगीच धरिल्लें ना. तें गुजराताक जालें, गुजराताक 52% ऑलरेडी क्रॉस जाले भाजपाचें मतदान. गोंयांत जावपाक जाय, त्या खातीर तुमी सगळ्यांचो हातभार लागतलो अशी अपेक्षा करता. आनी मागीर आमी भायर वतले तेन्ना आमी तो आस्वाद घेतलेच, पुरणपोळी, श्रीखंड, वडापाव आनी ढोकळा कितें आसतो. पण ते शेवटी कितें आसा, कितले भजन किर्तन कितें व्याख्यान केलें जाल्यार सुद्दां शेवटी मार्ग हो पोटांतल्यानच वता. उपाशी पोटी किर्तन कोता केन्ना, तें आमी ताची वेवस्थाय केल्ली आसा. ती सुद्दां कितें फक्त इतलें ते शिवराक आसा आनी आयज मातसो ब्रेस्तार नाल्यार तें शीत हुमणी गोंयचें तेंय बी आसतलें आशिल्लें. आनी म्हणून तुमकां लाख लाख शुभेच्छा. तुमकां सगळ्यांक ह्या निमतान भितर एकठांय जावपाचें जें आव्हान केल्लें आसा तें आव्हान आमी फुडें व्हरया. आनी भारतीय जनता पार्टीचो झेंडो जो देशाच्या हिता खातीर, राष्ट्रवादा खातीर आनी विचारधारे खातीर जो आमी फुडें घाला ताका तुमी अशेच हात साथ दितले अशी अपेक्षा करता. म्हणजे 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. बोल भारत माता की, भारतीय जनता पार्टीचा आभार.